ce an povitat mea ce navi. Am cea somi an ce su Christa ce curpa, de vat so mog, ani povitat mea ce o ecvot, tum ce iso vea su. Tum ce iso vea su. Aici novena ce o vișoi. मारिया सोगल्यांक काकलुतीचो रुपकार जाता प्रितीच्या बाबा बयनानो जेजू ख्रिस्तान देवाची काकूत नोयच फकत प्रमाणीक मनशांक पूण अदीक करून पातक्यांक भायरलोल्यांक अनितीक सापडलोल्यांक दाखोल केली हीच देवाची काकलूत स्विकारूंक मनशांक सगळ्या बाबातांक देवा सोरशीं येवची गरज आंकवार मारिये काकुतीची मांय म्हूण पाचारता कारण तिणें जेजू ख्रिस्ताची आवय जावन देवाची काकूत संपूर्णायेन अणभवली आनी दुसरे सुवातेर सायबीण मांय दोर एका ख्रिस्ती बाबात्याची आत्मीक आवय तिचो आदार मागतल्यांक तिची वेंग आनी आदार सदांच आयतो आनी आमचे खातीर आपल्या पुता लागीं विनोती करीत आसता ही कल्पना मनांत दवरून ह्या मिसा भेटेंत वांटो घेवया म्हजे भयणांनो मारियेन आपल्या जिवितांत देवाची काकलूत पयली अणभवली आनी ही काकलूत आपल्या जिवितांत अणभवली म्हणटच ती देवाच्या काकलुतीची रुपकार ती जावंक पावली सो आमच्या जणेतल्याचे जिवितांत दर दिसा ही देवाची काकलू आमी आमच्या जिवितांत अणभव आनीक देवाचे काकलुतीचे रुपकार आमी जावंक त्याच पपाचे कृपान बळ जणेतल्याक ह्या पवीत मिसाचे भेटेंत मागुया जायते पावटी ही देवाची काकलू आमी आमच्या जिवितांत अणभव आमी उस्कत म्हूण आमी पातखे म्हूण मानून घेवंक आमी चुकल्या देवाचे काकलुतीक आमी उलो मारूंक ना तर असल्यान दुसऱ्या पातकाचे दूख धरून देवाचे काकलुतीक ह्या वेळार उगडास पातकांचो उगडास करून देवाचे काकलुतीक आमी उलो मारुया सुखी बरोबर हांव पातकी म्हणया हांव पातकी सोद पोतबेदार देवा आरे तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत अमोसो प्राग अमोसो प्राग अमोसो बोबड प्राग हे पासत भाग्यो सदांच आंकवार मारे सगल्यांक गदता कार्य भोगता आनी तुमकां बाबा भयण म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासनाच्या जिविताक पाव सोमिया काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर सोमिया काकलूत कर देवाक आमी दिनवासियान वाकणव्यान सोकणी बरोबर म्हणया महिमा देवा सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेश्वरा देवा सोर्गीच्या राया सोद पदवेदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाचता तुज्या तोर गोयबो बापासो आमी तुका वाकांता सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकलेच पुता सोमिया देवा देवाची शेडे तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे माकडे आयकून घे कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवीत एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थुया ह्या पवीत मिसाचे भेटेंत आमी मागता वालुच्या आनीक वेलोस्का देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं बरी भलायकी तांकां फाव करूं आनीक सगल्या वायटा विघ्नांतलीं तांकां राखून सांबाळूं म्हूण आमी मागया फ्रेंड्स तशेंच थोडोसो वेळ ओगीच रावूं तुमकां कितें जाय तें देवा लागीं मागात तुमचें तेसांव देवा मुखार दवरात
सोरपोदेरा सासनाचे देवा मनशांक बोगसणें दिवं परतून तांकां तुजे वेंगेन घेवचे खातीर जेजूच्या मोदनांत आनी पुनर्जिवनपणांत तुवें मनशा कडेन नवो कोराज थापलोय. ह्या कोराराचो पांच परबेन समारोप करूंक तुवें आमकां फावो केलें. ह्या तुज्या मोगाचें देणें आमी बाबार्थान ओळखतां आनी भक्तीन समोरपता. तेंच आमचे जिणेचे नवे चालीन परगटूंक आमकां सुभा कृपा दी. आमच्या सोब्यां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजें सोबें पवित्र आत्म्याचे पणान जियेताय राजभोत चलयताय सासनाच्या सासना. दोन दुतांच्या इतिहासा वेले वाचप. पेद्रू आनी जुवांव लोकां लागीं उलयता आसतनाच याज्ञीक आनी देव मंदिराचो कारबारी आनी सादुकी तांचे शी आयले. हे दोन दूत लोकांक शिकयताले आनी जेजू मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन जाल्ल्यान सगळीं पुनर्जिवन जातोली म्हूण ते परगट्टाले देखून तांकां बरेंच वायट दिसलें. तांणी तांकां दवरले आनी सांज जाली म्हूण दुसऱ्या दिसा पर्यान तांकां बंदखणीन दवरले. पूण तांचें उतर आयकलें तांतल्या जायत्या जाणांनी सोत मारलें आनी दादल्यांची संख्या सुमार 5,000 जाली. दुसऱ्या दिसा जुदेवांचे फुडारी जाणटे आनी शास्त्री परोम याज्ञीक आनास आनी कायफास जुवांव अलेक्झांड्रा आनी परोम याज्ञिकाच्या कुटुंबांतलीं सोगलीं जेरुसाल्याक जोमलीं. दोन दुतांक मोदे उबे करून तांणी विचारलें, कोणाचे पदवेन व कोणाच्या नांवान तुमी हें केलां? तेन्ना पवित्र आत्म्यान बरोवन पेद्रून तांकां म्हणलें, पोरजेच्या फुडाऱ्यानो आनी जाणट्यानो, एका पिडेवंता थंय आमी एक दयाल कोरणी केली म्हूण तुमी आमची सोट्टी करतात आनी तो कोणाचे पदवेन बरो जालो ते तुमी जाणो जावंक सोदतात. तर सगळ्यांक तुमकां आनी इस्रायलाचे आख्खे पोरजेक आमी कोलीत करता. तुमी खुर्सार मारलोल्या आनी देवान मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन केल्ल्या नाजारेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताजेच पदवेन हो मनीस हांगा तुमचे मुखार बरो जावन उबो आसा. तुमी बांदप्यांनी सोडून दिल्लो फातर तो, पूण आतां खरें म्हणल्यार ताका देवान कोणशा संदीचो फातर केला आनी दुसऱ्या कोणाचेच वरवीं सोडवून मेळूंक शकना. कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकता तसले आनी दुसरें नांव मोलपा खाला देवान मनशाक दिवंक ना. देवाचें उतर हें, देवाचें उतर आमच्या कानार सादलां, ताका आमचो जबाब हे पोरी. जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा संदीचो फातर. सोगलीं म्हणुया, जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा संदीचो फातर. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो, ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो. इस्रायलाच्या पुतां दुवानी म्हणचें ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांनी म्हणचें ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो. साबाब जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा संदीचो फातर. जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा संदीचो फातर. हें सर्वेस्परानूच घडून हाडलां तें पळोवन आमी थोटाक जाल्यांव. सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंदभरीत जावया. साबाब जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा संदीचो फातर. कोर सर्वेस्परा आमची सोडवण कोर, कोर सर्वेस्परा आमचें जिवीत कोर सुकेस्त.
सर्वेस्पराच्या नावान येता ताका जोय सर्वेस्पराच्या घरान थावन आमी तुका सुख मागतांव सर्वेस्पर आमचो देव तो आमचो उजवाड साबाब सो फातर बांट्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा संगीतचो फातर उदगाराक सगळीं उबी रावया सर्वेस्परान गोडिल्लो दीस हो संतोषी आनी आनंदभरीत जावया शुभ वर्तमान सोव्या म्हयन्यांत नाजरेत नांवाच्या गालिलेयांतल्या शहरांत देवान गाब्रियल दूताक एक आंकवारी सोडून धाडलो दाविदाच्या घराण्यांतल्या जुसे नांवाच्या कादांतल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर सरलें आंकवारीचें नांव मारी आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें मोबान कुर्पेन भरलोलें सर्वेस्पर तुजें सव्या आसा ही ताचें उतर आयकून ती एकदम घाबरली आनी लोमान कसलें जाय तें चिंतूंक पडली पूण दूतान तिका म्हणलें भिवू नाका मारिये देवा मुखार तुका कुर्पा मेळ्ळ्या आयक तूं कुर्पे सादली आनी एका पुताक जोडून दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापायक दाविदाचें सिंहासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचे सासनाच्या सासनांत राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना मारियेन देवदूताक म्हणलें म्हाका दादल्या लागीं कसलो संबोद ना म्हणटोच कशें घडटलें देवदूतान साप दिवन म्हणलें पवित्रात्मा तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर आपली सावळी घालतली हेच खातीर तुजे थंय जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली आनी पळय तुजे सोयरे एलिझाबेथीन जाणटे पिराये एका पुताचो गर्भ सांबाळलो आनी वाजदी म्हणटाली ती आतां सव्या म्हयन्याची आसा कित्याक देवाचें जायना तसलें कांयच ना तेन्ना मारीन म्हणलें ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून जावं म्हजें सगळें तुज्या उतरा प्रमाणे देवदूत तिचेर सोशिल्लो ओडसल्लो जेजू क्रिस्ताचे शुभ वतो माने मजबी मानू आयच्या नोवेनाचो विशय मारिया सगल्यांक देवाचे काकृतीचो रूपकार देवाचे काकृतीचो रूपकार मजबी मान हे विशयाची नियाळ करता तेन्ना पयले सुवातेर आमी पळोवया मारियेन कशे तरेन देवाची काकलूत आपल्या जिवितांत अणभवली आनी कशे तरेन ती देवाचो रूपकार जाली आनी आमी मारिये भाशेन देवाची काकलूत आमच्या जिवितांत कशे तरेन अणभवची आनी कशे तरेन ह्या देवाच्या काकलुतीचो रूपकार आमी जावंक पावूं पयले स्वते मोजबेन मानू मारिया देवाची काकलूत आपल्या जिवितांत पयली अणभवता आनी कशे तरेन अणभवता आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां देव गाब्रियल दूताक मारिये सोशी धाडटा
आनीक मारिये सोशी तो आयो म्हणटच मारियेक तो म्हणटा नमन कुर्पेन बंदले सर्वेश्वर देव तुजे सवय आसा. म्हजे भयण मानू मारिया पातका विणी जल्माक आयली आनी पातका विणे ती वाडली देवाच्या पवित्रपणान ती जियेली आनी पवित्रपणान ती वाडली. मनीस कशी तिच्या जिवितांत ताळण्यो आयल्यो आसतल्यो जेजूकय ताळण्यो आयल्यो पूण म्हजे भयण मानू मारियेन आपल्या जिवितांत आयलोल्या ताळण्याचेर जैत मेले. जी देवाची कुर्पा तिका मेवली ते कुर्पेन ती वाडली पवित्रपणान ती जियेली आनी अशे तरेन म्हजे भयण मानू तिणें आपल्या जिवितांत देवाची काकलू तोंबवली. दुसरे सुवातेर तिणें आपल्या जिवितांत देवाची काकलू तोंबवली कशे तरेन जेन्ना हे आपोणें तिका आयले देवाच्या पुताची आवय जावं तिणें कितें म्हणलें ही आसा हांव देवाची चाकण जावं म्हजे सोबे तुज्या उतरा परमणे. आनी अशे तरेन म्हजे भयण मानू देवाच्या आपोण्याक होयकार दिवन देवाचे आपोणे स्विकारून देवाची कशी पाळून तिणें कितें केलें देवाची कुर्पा तिणें आपल्या जिवितांत घेतली जेजूक तिणें आपल्या कुसव्यान घेतलो 9 म्हयने तिचो परामोस केलो सांबाळ केलो आनी अशे तरेन म्हजे भयण मानू तिणें आपल्या जिवितांत ही देवाची कुर्पा अणभवली. देवाची मुळ्याक देवाच्या आपोण्याक तिणें होकार दिलो आनी एक जेजूक जल्माक हाडूंक ही कुर्पा हो जेजू तिणें संवसाराक दिलो. आनी तिसरे सुवातेर म्हजे भयण मानू तिणें देवाची कुर्पा आपल्या जिवितांत अणभवली वो देवाची काकलू तिणें आपल्या जिवितांत अणभवली सेवा करून. तिका गोमून आयलें कितें गोमून आयलें की तिची मावची भयण कितें आसा गर्भीस आसा आनी ती मागीर कितें करता हें आयकलें म्हणटच धांवता तिची सेवा करूं. 3 म्हयने तिची सेवा करता आनी सेवे वरवीं ती देवाची कितें अणभवता आपल्या जिवितांत देवाची काकलूत अणभवता आनी हे भाशेन देवाची काकलूत अणभव देवाचो काकलुतीचो रुपकार ती सगल्यांक जावंक पावता. तर म्हजे भयण मानू सायबीण मांय पयल्या जिवितांत आपल्या जिवितांत ती देवाची कुर्पा अणभवली आनी देखूनच ती देवाच्या कुर्पेचो रुपकार ती जावंक पावली आमकां सगल्यांक. जाल्यार आमी कशे तरेन ही देवाची कुर्पा आमच्या जिवितांत अणभवया आनी हे देवाचे कुर्पा अणभव देवाचे काकलूत अणभव देवाच्या काकलुतीचे रुपकार आमी दुसऱ्यांक कशे तरेन जावया. उतर कितें आसा रुपकार. रुपकार उतरां कितलीं अक्षरां आसा अल्फाबेट्स आसात कितलीं अल्फाबेट्स आसात 6 RUPKAR. सो आमकां सगल्यांक उगड्यास धरून एक उतर घेवया आनी एक एक अक्षर आमी घेवया सो आमच्या जिवितांत बऱ्याक पडटलें उगड्यास उरतलो आनी जिवितांत हें पाळुंकूय आमकां सोंपें जातलें. पयलें अक्षर आर. आर कोण आयता रिपेंटन्स. रिपेंटन्स म्हजे पयलीं मानू आमी सगळीं असो आमच्या जिवितांत कसले ना कसले पातोक आसा आनी जेन्ना हांव म्हजें पातो कळकून घेता जेन्ना म्हज्या पातकाचें हांव दूख धरता हांव निचव करता आनीक देवा लागीं बक्षणें मागता तेन्ना दुबाव विणें म्हजे भयण मानू म्हजें केदें व्हडलें तें पातोक जावं देव म्हाका बक्षिता. देव म्हाका बक्षिता आनी देवाची काकलूत हांव म्हज्या जिवितांत अणभवूंक पावता. सो ही देवाची काकलूत हांव म्हज्या जिवितांत अणभवतलो जाल्यार आनी देवाच्या काकलुतीचो रुपकार हांव जातलो जाल्यार पयली वस्त म्हणटा ती रिपेंटन्स. रिपेंटन्स सो आमच्या जिवितांत जेन्ना हांव पातो कोत्ता तेन्ना वो हांव चुकता तेन्ना वो कसलेंय म्हजे जिवितांत कितें वायट घडटा तेन्ना म्हाका दूख लागूंक जाय आनीक देवा लागीं हांवें बक्षणें मागूंक जाय आनी देखूनच म्हजे भयण मानू आमकां जेजून संतानाचो संस्कार घडून दवरलेलो आसा कुमसार. आनी जितले पावटी हांव कुमसार जाता तितले पावटी हांव कितें जाता ही देवाची काकलूत हांव म्हज्या जिवितांत अणभवता आनी देवाच्या काकलुतीचो हांव रुपकार जावंक पावता. थोडी म्हणटात फादर आमकां खंय पातोक आसा कांय करूंक ना हें हांव कांय करना हांव शेजाऱ्या कडेन उलयना तांकांय कांय म्हणना कांय वायट उतरां उलयना पूण हांव पातकी म्हणटा तेन्ना कितें म्हणटा आमी वायट आदारून आनी हें गरजेचें
बरे सोडून दर दिसा म्हाका जाय तें म्हजे सोयेक मेवता कितें करूंक बरें करूंक प्रभु कितलें बरें करता काय हेवूय व्हड पातोक जें बरें करपाचें सोडटा तेवूय कितें इट इज ऑल्सो सेम सो तेवूय पातोक एके पावटी कुमसाराक आमी हें सांगनात कुमसाराक सांगनात पूण एके पावटी सगळ्यांची पातकां सरतात आमचें सांगनात हाका लागून जालां ताका लागून जालां ताका लागून हें करूंक लाग ना सो आमच्या जोडेकल्याच्या जिवितांत कितें आसा अस्कोतें आसा तें आमी मानून घेवंक जाय आनीक दूख दवरूंक जाय आनी देवाचे आकृतीक आमी उलो मारूंक जाय दुसरें अक्षर कितें यू कितें कोण आयता अंडरस्टँडींग समजिकायची मनशां जावंक आमी गरजेचीं म्हजे पयर मानू आमच्या जोडेकल्याची परिस्थिती हांव सिट्युएशन न्हू एकल्याचें वेगवेगळे तरेचीं आनी ते त्या परिस्थिती प्रमाणे आमी कितें जाता त्या परिस्थिती प्रमाणे आमी वागता त्या परिस्थिती प्रमाणे आमी जियेता त्या परिस्थिती प्रमाणे आमी उलयता सो कोणाचेरय फोर्मोड मारूंक पावना जोड एकल्यान कितें करपाक जाय आमी एकामेकाची परिस्थिती वळखून घेवंक जाय परिस्थिती समजूंक जाय आनी जेन्ना हांव दुसऱ्याची परिस्थिती समजून घेतलो तेन्नाच कितें जातलो हांव ताका मानून घेवंक पावतलो हांव ताका समजून घेवंक पावतलो आनी म्हजो सगळो सहकार सगळो आदार हांव ताका दिवंक पावतलो मारियन एलिझाबेथीची परिस्थिती समजून घेतली जाणटे पिरायेर ती कितें जाल्या गुरबेस जाल्या देखुनूच मारिया कितें करता धांवता आनी म्हजे बीन मानू आमी दुसऱ्याची परिस्थिती समजून घेवंक फाटी सुट्टा ताच्या जिवितांत जर कितें घडलें जाल्यार रोखडीच तांकां बोटां दाखयता तांचे वायट उलयता तांचे फोर्मोड मारता फाल्यां कडेन तेंच म्हज्या जिवितांत घडूंक जाता हांवूय चुकूंक जाता तर म्हजोय मानू जर तर हांव देवाची काकलूत म्हज्या जिवितांत अणभवतलो जाल्यार आनी देवाच्या काकलुतीचो रुपकार हांव जातलो जाल्यार तुमी कितें समजिकायची मनशां आमी जावंक गरजेची दुसऱ्यांची परिस्थिती समजून घेवंक गरजेची आनी ताच्या जिवितांत जर वायट घडटा तो वायट जिवीत जियेता तो वायट कोत्ता जाल्यार म्हजे बीन मानू ताच्या जिवितांत ती परिस्थिती आयलेली आसा कितें तरी वायट ताच्या जिवितांत जालां ताका लागून ते भाशेन तो जियेता ते भाशेन वागता तर म्हजे बीन मानू एकामेकाची परिस्थिती आमी समजून घेवया अंडरस्टँडींग ओके समजिकायची मनशां आमी जावंक वावरुया तिसरें अक्षर पी कोण आयता पॉझिटीव थिंकींग पॉझिटीव थिंकींग अशें म्हजे बीन मानू आमचें चिंतप पळयात सगळें वायट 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 चिंत्ता आमी कितें तरी करूंक सोदता जाल्यार देखून कितें पयल्या मनांत कितें येता हय जातलें काय कसले आडकोळ येतल्यो काय जायते पावटी आमचें थिंकींग पॉझिटीव जावचे बदलेक नॅगेटीव जाता आनी जितलें म्हजें थिंकींग नॅगेटीव जाता आनी हांव नॅगेटीव चिंत्ता तेन्ना कितें येता ताचो वायट परिणाम कोणाचेर पडटा म्हजेर पडटा म्हजेर पडटा सो आमचें थिंकींग सदांच कितें जावंक जाय पयकारी जावंक जाय पॉझिटीव जावंक जाय आनी जितलें म्हजें थिंकींग पॉझिटीव जातलें तेन्ना परिणाम कितें जातलो हांव एक्शन्स कितें जातली आमची उतरां कितें जातल्यो आमच्यो कर्ण्यो कसल्यो जातल्यो बऱ्यो जातल्यो पॉझिटीव जातली पूण जर तर हांव नॅगेटीव चिंतीत रावलो जाल्यार आनी मागीर कितें जाता तेंच नॅगेटीव जाता वायट जाता दुसऱ्याचें देखून म्हजे बीन मानू आमी बरें चिंतूंक जाय दुसऱ्याचें वायट चिंतूंक पावना आनी ती वायट दुसऱ्याची चिंतना देखून आयली जाल्यार आमी कितें करूंक जाय पयस करूंक जाय कित्याक जितलो तूं दुसऱ्याचें वायट चिंततलो आनी जी वायट चिंतना तुज्या मनांत येता तूं एंटरटेन करतलो तुकाच वायट तें मागीर तुजी शांती तूं बिगडटाय आनीक तुजी भलायकी तूं इबाडटाय सो आमचें सदांच थिंकींग कसलें जावंक जाय पॉझिटीव जावंक जाय आनी जर तर म्हजें थिंकींग पॉझिटीव जालें जाल्यार म्हजे कर्ण पॉझिटीव जातल्यो दुसऱ्यां सोबी हांव मोग दाखोवंक पावतलो दुसऱ्यांक हांव समजूंक पावतलो आनी अशे तरेन देवाच्या काकृतीचो हांव रुपकार जावंक पावतलो चवथें अक्षर कितें के कोण आयता काइंडनस काइंडनस जेनरस उदार जावप दयाळ जावप दुसऱ्यां सोबें आनी उदार जावप दयाळ जावप म्हणटा तेन्ना नुच वस्तूंनी नुच पयशांनी पूण आमच्या उतरांनी बरी उतरां कायंड वर्ड्स दुसऱ्याक एप्रिशिएट करतलीं दुसऱ्यांची तोखणाय करतलीं दुसऱ्याक एक बरें उतर दिवपाचें
मजबूत मानो हमारे जीवित पयात एक जो दुसर सोक बरें उतर दिल जैसे खुशालकाय आनी दुसर खुशालकाय व्ड व्ड वस्तु करूं नाका व्ड व्ड वस्तु दिवक नाका पुणे बरें उतर दुसर दिवप ये गरजे एक बरी कोर्णी दुसर जीवित करप ये गरजे जेना दुसर सभे उदार जो दुसर सभे दयाल जोना कि पाते देव रोजगार एकमेक काकलुतीचो आम्ही सांग पावतले पांचवे अक्षर किते ए कोणायता किते अकाउंटेबिलिटी जबाबदारी मजबूत मानू आमकां जोड एकल्याक जबाबदारी आसा देवान आमकां जबाबदारी दिल्ली आसा कुटुंबांत आवय बापूय कशीं भुरगीं कशीं सो सगल्यांक आमकां कितें आसा की देवान ह्या संवसारांत वेगवेगळ्या तरेची जबाबदारी दिल्ली आसा आनीक ही जबाबदारी आमी कितें करूंक जाय आमचे बरे भाशेन पाळूंक जाय प्रमाणीकपणान पाळूंक जाय आनी तशेंच वावराचे सुवातेर पळयात आमकां कितें आसा जबाबदारी आसा वावर आसा तो हो वावरूय आमी कितें करूंक जाय प्रमाणीकपणान करूंक जाय तो भ्रश्टाचार करप वायट करप आनी वेळार पावप ना दुसऱ्याची कामां सारकी करूंक ना पयशे घेवप हें सगळें आमी पयस करूंक जाय पूण वावराची सुवातेर देखून जो वावर म्हजो आसा तो हांवें कितें करूंक जाय प्रमाणीकपणान करूंक जाय बरे भाशेन करूंक जाय तेन्ना कुटुंबांतूय म्हजी जबाबदारी आसा ही जबाबदारी हांवें बरे भाशेन पाळूंक जाय आनी जेन्ना हांव अशें करतलो तेन्ना कितें जातलें आमी सगळीं देवाचे काकलुतीची रोपकार जावंक पावतली आनीक निमाणे सुवातेर निमाणे अक्षर आर कोण आयता रोजरी आनी दुसरें घेवंक ना हांवें रोजरी घेतला कित्याक मजबूत मानू मागणी आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत गरजेचें की देवाची काकलूत अणभोवंक आनी देवाचे काकलुतीचे उपकार जावप आनी रोजरी म्हणटा तेन्ना घरांत आनी मागण्यो करतात आमी एकूच मागण्यो करता हांव कुटुंबाची वांगडी सगळीं बाराबर येवन आनी तें म्हणल्यार खंयचे तेसाचे मागणे रोजरी आमी करतात आनी तेसाचे मागणे आमी करतात तेन्ना आमी कितें करतात सायबीण मांय बाराबर आमी जेजूच्या जिविताचे नियाळ करता जेजूच्या जिविताची नियाळ करता आनी अशे तरेन देवाचे काकृतीक आमी उलो मारता सो दर दिसाक आमचो तेस ही आमचे मागणे कुटुंबाच्या वांगड्या सांगता बऱ्या भाशेन जावपाक जाय बऱ्या भाशेन म्हणटा हांव तेन्ना तेसाक बसतात आमी न्हू तेसाक बसतात आनी वेळ आसा तुमचो बसपाचो तेसाक आतां आमचे सगळे टिवीन वेळ घेतलेलो आसा आठांक जर सिरियल आसा जाल्यार क्वार्टर टू एट बसतात आनी णवान बरें ग्रुपान बरें सर्वीस पर तुजे थंय आसा सारकी गाडी आनी म्हजे पयली मात तेज करता तेन्ना पळयात कसल्या मनान आमी करता ती कसल्या काळजान आमी करता ती भुरग्यांक देखून भुरगीं मोबायलाचेर आसतात तेज करता तेन्ना मागीर फोन येता आनी कितें जाता मागीर कुजनात आनी कितें शिजता जायत्यो वस्तू घडटात पूण एकूच मागणें म्हजे पयली मानू आमी घरांत करता तें बरे भाशेन करुया आनी जो तर हें मागणें साबीण मांय बाराबर आमी बरे भाशेन केलें जाल्यार दुबाव विणे मोजबी मानू देवाची काकलूत आमी आमच्या जिवितांत अणभोवंक पावतल्या आनी देवाच्या काकलुतीचे आमी कितें जातल्या रुपकार जातले आनी सोंपयता एक ल्हानशी काणी सांगून सोंपयता तुमी घडयेक आयकले आसतली ते मनीस खूंय वायट करता तेन्ना सांपडले आनी तांकां खूंय राजा सोशी व्हेले आनीक तांचेर खूंय फोर्मण मारलें तांकां जिवेशी मारपाचे तेन्ना त्या गूंय मनशांनी राजा लागीं भिमी घालून मागलें आमकां एकूच चान्स दी आमी आमचें जिवीत बदलता जें कितें वायट केलां तें आमी मानून घेता आनी आमी आमचें जिवीत आमी बदलता आमकां एकूच चान्स दी राजाक तांची दया दिसली आनी राजान तांकां तीन चान्स दिले आनी राजान म्हणलें पळय हांव तुमकां तीन चान्स दितां आनी कितें करपाचें सगळो लोक जसो एकठांय जातलो हांव टॅग बैलांक सोडटलो टॅग बैलांक सोडटलो सो तुमी कितें करपाचें त्या बैलाचे शेपडेक दवरपाची आनी जर तर तुमी त्या बैलाची शेपडेक दवरली जाल्यार हांव तुमची सजा तुमकां माफ करतलो तुमकां कांय वायट जावंक दिवचो ना जालें सगळे तिगांनी आसा रेडी लोक एकठांय जाला राजान पयलो बैल सोडलो पयलो बैल बरोच मोठो आसलो जिवान सारको भिरांकूळ आसलो बरी शेपडी लांब आसलोली पूण म्हजे पयलीं मानलो तेगूय मनशाक हो बैल आयलो तेन्ना ते भियेले कित्याक जिवान मोठो आसा भिरांकूळ आसा मारूंक शकता देखून तेगांनी चिंतलें कितें दुसरो चान्स आसा
आता बरो मोटो आयलो जाल्यार मागीर दुसरो आसा तो कितें दुसरो आसा तो बरो येतलो ताका आमी ताची शेपडी दवरुया. सो तेगूय मनीस थिंगाच उबेच रावले बैल येयलो आनी बैल गेलो. राजान दुसऱ्या बैलाक सोडलो. दुसरो बैल मात्सो सुमाराचो आसलो सुमाराचो आसलो ताच्या कोण भिरांकूळ न्हय आनीक तेगूय मनशांनी त्या बैलाच्या फाटल्यान वचून ताचे शेपडेक धरूंक जाताली. शेपडी बी बरी लांब आसलेली. आतां ताणें कितें चिंतलें तेगानी चिंतें कितें चिंतलें पयलो बरो मोटो आयलो बरो भिरांकूळ आयलो आनी आतां कसलो आयला बरो सुमाराचो आसा तितलो भिरांकूळ ना. सो तिसरो येता तो कितें सारको बरो बारीक बेईत ल्हान बेईत. सो आमी कितें करया ते तिसऱ्याक रावया तिसरो चान्स आसा न्हू. सो ताचे शेपडेक धरुया आनी दुसरो आयलो तो गेलो आनी निमाणे तिसरो आयलो आनी अजून मानू तांच्या नशिबाक लागून जें ते चिंत्तालें तेंच कळ्ळें सारको बारीक आयलो ल्हान आयलो. ते बैलाक पळोवन खुशाल जाले खुशाल जाले आनीक बैलाचे शेपडेक धरूंक ताणें धांव मारलो शेपडेक धरूंक धांव मारलो. पूण ताच्या फुटक्या नशिबाक त्या बैलाक कितें आसूंक ना शेपडी आसूंक ना. त्या बैलाक शेपडी आसूंक ना. राजान तांकां थंय चान्स दिल्ले. म्हाजे भर मानू देव आमकां दर दिसाक जाय ते चान्स दिता जाय तो सोयक दिता बरें करूंक बरें जिवीचें तें म्हजें धरलेलें आसा. कशें तरेन हांव देवाची जो सोयक म्हाका दिता जो चान्स म्हाका दिता तो आपणायता आनी ताचो फायदो काडटाचो. सो दर दिसाक आमी देवाची काकणूत आमच्या जिवितांत अणभव आनीक देवाचे काकणुतीचेर उपकार आमी जावं त्याच पापाची कृपान बळ आमकां पवित्र मिसाचे भेटेंत मागूया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आंकवार मायेच्या आसऱ्या खाल रावून तिचे कडल्यान काकलुतीची भुरगीं कशी जिवंक शिकोवंक आनी असलीच काकलूत आनी दोया आपले पोरजेच्या जिवितांत वपूंक तांकां मारियेचे विनवणेन देवाची कृपा मागुया. आमच्या सगळ्या आवयांनी आपले आपवणे देवाचे खुशे पोरमोणे विश्वासीपणान जिवंक आपल्या भुरग्या आनी हेर कुटुंबाच्या वागड्या सवे काकुत्सार जावंक आपली जबाबदारी मोगान पाळूंक तांकां बापाचे बळ मागुया. सगळ्या धर्माच्या लोकां पासत मागुया एकाच देवाची भुरगीं म्हूण वळखून घेवंक सगळे तरेची अंतर पयसावंक एकामेका सवे काकुत्सार जावंक बरेपण सगळ्या सवे शिपडावंक वावुल्यार पुरो म्हूण मागुया. बापाय थोडीशी मागणी आमी तुज्या फुड्यान दवरल्या तुजे कशे प्रमाणे ती आमकां पाव कर म्हूण आमचे आयले मागता त्याच क्रिस्तां आमच्या सोमया वरवीं. उदारपणा तुवें आमकां दिलें तूं उदो आमकां भेटयता तरी तुमी दिला मनशां भाव रांदता तुमकां म्हज्या बाबा भयण म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानतात असलें सांग म्हूण मागात आपल्या मनांत आनी मय म्हणत आमच्या नक्या पयस शुभेच्छा देवा सर्वेश कर मानून घेवं.
प्रीतीचा बापा पास्काचो गुड समारंभ ही दाना हाडून आम्ही तुका ओपन दिता तूं तें बदलून सगळ्या वन भरतें देणी तुजें जिवीत आमकां दितलें म्हूण आमी जिव्या भावार्थान सत मानता हें पवीत देणें घेण्यान सोपून नायक सुफळ कर आनीक संवसाराच्या बोंदवण्याक पाठ करूंक स्वर्गीच्या उतरेकांनी आमची काळ जाल आसली मागता हांव तुज्या पुता जेजूचें नांव बी सोबीस फोर तुमचे सोबे आसू आमची काळ जाऊ बारूया सोबीस फोराक आमच्या देवाक दिन बसूया सोबीस परा पवित्र बापा सोर काळे आमी तुका वाकाणूंक पावो ओकाय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो पदी करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाकाणी व्हरता दोबाच्यान आमी करची कित्याक जीव जालो आमची पासकाची बोली तोच तो दुलो निरो अपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो आपूण मरून ताणें आमच्या मोन्नाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी स्वर्गीचे सो दोबार मरून तरी गायता तुजे मुखार स्वर्ग आनी संवसार पडल्या तुज्या आवय बाबा हूं स्वर्गी तुका सय सय सर्वेश्वराचें नांव येता ताका सय हूं स्वर्गी तुका सय सय बापा करस पवीत तूं सगल्या पवीतपणाची सोद तुज्या पवीत आत्म्याक धाडून देणी पवीत कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मरून सुसुबेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खेळात म्हजी कूड तुमची पासून समोरपाची तेच परी जेवण जातोस ताणें काज घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात तुमच्या रगताची काळज नवी आनी सासणी कोरज रगो पदकांचे बक्षण मेळच्या तुमचे पासून आनी समेस मनशां पासून तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरात बाबा जिच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी जिवीताचो उदाहरण सर्वांची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवं कांती सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जिवची कुडार गो शेवतोले आमा समेस्ता पवित्रत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रितुमीचे विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगिन बापा फिलिप नेरे आमच्या घोवळी बापा आनी सगल्या यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रितिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरबो सोदू मेले ती आमच्या भुरग्यांची आमच्या बाबा भयणाची मित्रांची काकलूक कर तांकां तुज्या इश्टा गतींत मेळ्ळ्या समेस्तां तुजे पोसळीत मुखां मळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची हृदया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारे देवाची मायस सांगा ती भाग्यो जुज्यादीचो पोती भाग्यान धर्म दिता भाग्यांचो सेवास सोर काळ तुका मानूल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावक आमकां फाव कर क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी त्या जेजू वरवी त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्रात्म्याच्या एक पवणांत सोरपोत बेदार बापा सुरबंदोन आनीक वैभव तुका सासनाच्या सासना म्हजे मनो मारिये भाशेन
देवाचे काकलूत आमच्या जीवितांतून भोव देवाचे काकलुतीचो रूपकार जावं त्याचे जो शिकवल्या प्रार्थनांतल्या भोवण आनी कृपा सोणेकल्या मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझ्या नांव पवीस जावं, तुझ्या राय जमता येवं, तुजी कशी संवसार जाता तशी संवसारांचो आमचो दिसपडटो गिरायज आयज जमताली. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, खुशी आमची पातकां दोस, आनी आमकां ताणी पुढे दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस परस सोर वायटांतली आमकां निवाड. तुया कडेन जिवितां सबस कॅम्पकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंड्या राजू क्रिस्ताचे हेण्या आमी बरबसच्यान उतरेकता. तर आमकां चौदा काकुतीन सोर पातकांत ती सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. तुजी सासणाच्या सासणां सोमिया क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदांत म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय म्हज्या पयस सुबेच्या भावाडटाचेर दिसकार आनी तुज्या कशे प्रमाणे तुका शांती दिया तूं तुका एक वटेन सांबाळ जो जेताय राजवो चलयताय सासणाच्या सासणां. सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेका मोगा जेवची शांती दिया. शेळी संसाराच्या पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका पावना तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Oh,
व मोगल बापा दोयाळ्यान तुवें आमची सोडवण केली तो दोयाळ्यान आमकां सदांच सांबाळ. तुज्या पुताच्या कोश्टां मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली. तशेंच ताच्या पुनर्जिवणपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरोत्तरी सांबाळ. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमची सोमी आसूं सोद पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून यात देवाचे काकृतीचो उपकार जावं तुमकां धाडटा.
आनी शुक्रारा दीस 21 एप्रिलाचे कुशें स्टार्टिंग पॉइंट एजमी आल्वारेस कुशें आनी एंडिंग पॉइंट वेनेलिका डिसूजा सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं सायबीण मायचे कृपेन पडलेली रात हांव देता शेवटाक आमी गीत गावया T21 पेज नंबर 230 T21 पेज नंबर 230